सद्याक दारादारांनी वचून नुस्तें विकपाची चाल वाडपाक लागल्या. पापलेट विस्वण सारकिल्ल्या व्हडल्या नुस्त्याचो पुरवठो बाजारांत उण्या प्रमाणांत येता. ताका लागून बाजारांत विकपी नुस्तेकारांक दिसान दीस गिरायकां उणी जायत वतात. तांचो नुस्तें विकपाचो पारंपारीक वेवसाय रस्त्यार देगेर बसपी तशेंच गाड्यांनी विकपाक लागून धंदेकारांचेर वरच मार बसला. नुस्त्याची दर वाडिल्ल्यान गिरायकांक नुस्तें विकत घेवपाक पासून कुस्तार जाता. ह्या नुस्त्याची दर कमी करपाचेर सरकारान लक्ष घालचे अशी मागणी शैला नायक ह्या नुस्तेकांनी केल्या. गांवांनी वचून नुस्तें विकप्यांचेर म्हापशा नगरपालिकेन आनी सरकारान कारवाय करची अशी मागणी आदले नगरसेवक दिपक माधेश्री हांणी केल्या. मार्केटांत पळोवंक गेल्यार ह्यो आमची जाणटी बिणटी बायलां बसल्या, तिका गिरायक नासता. एक जालें नुस्तें व्हडलें पॉपलेट इसवण हो मार्केटांत येयना, कारण हायवेक कोण बसता. घरा घरांनी सायकलींनी व्हरत दिता, स्कुटरींनी व्हरत दिता, ते कारणान नुस्तें मार्केटांत येयना. आनी आदल्यो जाणटी बायलां बसलेल्या हांगासर तेंचे कोण जावूय बसनात, सुरो बसनात, पूण ते बाबडे आजून बरासर बसता, पूण तेंका बडी जायना. ह्या कारणान नुस्त्याक मार्केटांतूय कोण येयना लोक, आनी घरांतले भायर सरना, घरा घरांत नुस्तें पावता. आनी त्या कारणान हे बाबडे विकपी आहा पळय तांकां गिरायक जायना. हेतून म्हापसा मुन्सिपाल्टीन तशेंच गोवोरमेंटान कितें तरी एक्शन घेवपाक जाय, कारण सायकलीन भोंवता ते लोक खूब जाल्ले आसा. कारण हे जाणटे लोक आसा, तांकां बडी जायना आनी तेंचेर अन्याय जाता. हे गोवोरमेंटानूय कितें तरी लक्ष घालचें ना मुन्सिपाल्टीन आनी पळोवचें. आतां नुस्त्याची रेट अशी वाडलेली आसा की आमकां विकपाक पसून गिरायकाक सांगपाक पसून भंय दिसता. पयलीं नुस्तें आमी इसवण विकतालीं 400 रुपयान, 300 रुपयान किलो. आतां इसवणाची रेट जाग्यारूच जाल्ली आसा 600 रुपया, पूण आमकां गिरायकाक दिताना सुद्दां मनांक अशें दिसता कितें विकतलें आनी गिरायक कितें व्हरतलें काय म्हणून. बाबड्याचो म्हयन्याचो पगार आसा तो आमकां नुस्त्याकूच घालतले ते, पूण तेन्ना मातशें नुस्त्याची रेट कमी केल्यार गोवोरमेंट आमकां खूब बरें जातलें, आमकां विकपाक पसून खूब बरें दिसतलें. तशेंच आतां रस्त्या रस्त्यांनी लोक नुस्तें विकता. एका एका जाग्याचेर म्हाका दिसता एक एक मिटराचेर लोक नुस्तें विकूंक बसता. तेय बी सगळे गोंयकार कोण ना, सगळो भायलो लोक विकता. आमी जर गोंयकार विकूंक बसले जाल्यार म्हणटा गोंयकारांक रायट ना हे बाजार रस्त्यार विकपाचो, तुमी बाजारांत चला. पूण म्हाका सांग भायल्या लोकांक कोणी रायट दिला हो तुमी रस्त्यांनी बसून नुस्तें विका म्हणून. हांव म्हापशाकारीन, हांव खूब हे मुन्सिपाल्टी वोटींग करता. कितलीं वर्सां जालीं हांव जेन्ना नुस्तें विकलें, म्हजें चेडूं बेकार आसा म्हणून हांवें ताका थोडें नुस्तें व्हरून बसपाक दिलें. तें बी म्हाजे एरियेन, म्हाज्या गांवाच्या लोकांच्या भायर घालूंक ना, म्हाज्या गांवांत ताका हांव बस सांगलें. मुन्सिपाल्टीन म्हाका सांगलें तुका रायट ना हांगा बसपाक, तुमी कितेंय बी कर, व्हडल्याचें व्हडलें कर, तुका आपूण गांवसाड्या नुस्तें विकूंक दिवचो ना. म्हाका एक सांग, तो पेड्यान हायवेचेर नुस्तें विकता ताका मुन्सिपाल्टी लागना, तो थियेचो मनीस, ताका कोणी रायट दिलो मुन्सिपाल्टी थंय रस्त्यार नुस्तें वीक म्हणून. ताका रायट आसा, भायल्या लोकांक रायट तुमी गोंयकारांक दिनात आनी घाटयांक रायट दितात, हें बरें न्हू. गोंयकार तुमकां वोटींग गोंयकारांक. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकार, म्हापशें.